बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. Sodo zawn powit an kot natlol gur bo bagyont ankar marico. Sudok जावं पवित आणि कोट नासलेलो गुर भोव भागीवंती आंकवार मारयेचो. तुझ्या गोरबान ही अंकवारी तूं वर्तवली निर्मोड. माग आमचे पासून बापा लागीं जाच्या पुताक तुवें जोल्म दिलोय. प्रार्थुया ए देवा तुवें कोत नासलेल्या गोरबा वरवीं बागयोंत आंकवारीच्या तयार केलें पुरतें बिराड तुज्या पुताक. आमी प्रार्थना तुका जो दोड्या मुखार घेवन मोर्न ह्याच पुताची सांबावली तिका सगळ्या कोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यांन येवच्याक तुजे सोरची नितोड जावन सगळ्या पातकांतली जेजू क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं. आमेन. नोवेनाचे मागणी सुगूट दिमी घालुया. हे माई पेरपेत सुकुरीची पडे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांय लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी दवरतां तुजेर सगळो म्हजो विस्वास. ही माई काकृतीची चुचुरे कोर म्हजी. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरवांच्या पातकांच्या. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवांसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासरांचो चाकर कसो. हांव दिनवास आनी आर्गां देवाक दितां. दिलोय देखून म्हाका ताची काकुतीन हो विस्वास तुजे ताईं. खात्री जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासऱ्याच्या साल्वासावाची. खोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलों. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोन. पूण भियेतां पातकांच्या ताळणेंत तुजो आदार मागना जायत म्हूण आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो. हो पळय वर्तवता जो उपकार हांव मागतां तुजे ताईं. थोडोच वेळ तुमकां जाय तें मागात. आनी हांव परातून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन
आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक अदीक करून एमकोण्याच्या चपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका ये मोरये आदार म्हाका दी माये पेरपे सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पोर तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पप्प्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. भाग्यवंती मारये आदार दी अदृश्टांक सांपडलेल्यांक मजूत कोर ओस्कोत काळजाच्यांक कुशाल कोर दुखांक घडयतल्यांक माग पोरजे पासून जा शरातीन देवाच्या मुनेऱ्यांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटयलेल्या वस्तुऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्याय आमचो आसरो येसाय बिणी आदार दिनार गोरजा आनी दुखी कोटिनी. प्रार्थुया येसू मियें जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माये मोरयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोड तुजी सोडवणीचो. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासरेंच्या ससन्यांक आमेन. पापसाहेब बच्चें ते सवां खातीर आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटोय ग्राय जायच आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बरलेली सुरेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां सदां काल आमेन. सर्वेस्पो तुमची सवी आसूं तुमची सवी आसूं. मातेवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान.
तेन्ना पेद्रून ताची सोसी येवन म्हणलें, सायबा कितले फावटी बाबान म्हजी चूक केल्यार हांवें ताका बक्षुचो 7 फावटी लेगून. आनी जेजून ताका जाप दिली, 7 फावटी न्हय पूण 70 फावटी 7. त्या पासून आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदतले एका 500 पोरी सुर्गींचे राज. हिशोब घेवंक सुरू करतूच 10,000 तालेंत रीण आसलेल्या एका चाकराक 500 मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताची बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलेलें नासलेलें तितलेंय विकून आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हात पांय पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकोच काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव रीण फारीक कोत्तां. दोनयान चाकराचे चुचरे दवरून ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय बक्षिलें. हो चाकर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 देणे आसलेलो आपल्या बरोबरचो एक चाकर मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिडूंक लागलो. म्हजें रीण फारीक कर, ताणें म्हणलें. पूण ताचो वांगडी ताच्या पांय पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकोच काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक कोत्तां. तरी तो आयकोना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसर ताका बुणकुणीन घालो. हें घडलेलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकर भोव दुखवले आनी वचून घडलेलें तितलें आपल्या दोनयांक कुडीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपूण हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें रीण बक्षिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबरीत जावन सगळें रीण फारीक करी पर्यंत दोनयान ताका कोसोबाच्या हातान घालो. तुमी जावन एकलो तुमच्या भावा भयणीक काळजान तान बक्षिना जाशात, म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी वकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबडीनो, सगळ्या रचलेल्या वस्तू मदीं फकत एकल्याकूच किर्त भाशेन आपणें वायट केलें म्हणटकूच ताका दूख भोगता, तो म्हणल्यार मनीस. आनी खंयच्याच मनशाक आनी कोणाकूच ही दूख भोगना. जनावरांक दूख भोगना कितें वायट केलें जाल्यार. तूं तर सुण्याक शिकोयशी, सुण्यांक घुडये दूख, दॅट गिल्ट भोगत तुवें शिकयलां म्हणून. बट इन जनरल खंयच्याच जिवणाक आपणें तर वायट केलें तांकां दूख भोगना, तांकां गिल्ट फिलींग येना. फकत मनशांक येता. कित्याक जायत? कित्याक मनशांक किरीत भाशेन देवान अंतस्कोन दिलेलें आसा. आनी ह्या अंतस्कोना वरवीं आमी कोणाक दुखयलो जाल्यार आमकां वायट दिसता. दुसऱ्यान म्हाका दुखयलो जाल्यार म्हाका राग येता. अंतस्कोना वरवीं आमी आमची दूख ओडकूंक पावता. वायट केलें म्हणटकूच जे भाशेन आमची कुडीक जेन्ना कांटो तोपता, रोखडीच कूड आमकां दाखोड करता, अमके कडेन तुका दूख जाल्या आनी आमचे दोळे हात थंयसर वेता. कांटो तोपलो जाल्यार तो कांटो आमी काडटा. हे भाशेन अंतस्कोन आमकां कितें भाशेन ही दूख दिता वायट केलें म्हणटकूच, आनी हे दुखीची आमी बोगसणी मागता.
हें फकत मनशा सोबीं घडटा. There is no such thing as religious monkey, religious dog. There is no such thing. फकत मनशांक दूख भोगता ताणें वायट केल्या उपरांत. हें फकत क्रिस्तांवां मदें कोतूच न्हय, जे कोण देवाक ओळखता तांचे मदेंच न्हय, खंयसरूय मनीस आसूं, तो जंगली मनीस पासून आसूं, ताणें दुसऱ्याक कितें वायट केलें म्हणटकूच ताचे भितर ताका गमन येता, हांवें केलां तें सारकें ना, वायट आसा. कित्याक मनशाच्या काळजान देवान हें अंतस्कोन घातलां. आनी ह्या खातीर 3 वस्तू आमी मनान धरूंक जाय. आमकां अंतस्कोन घातलां म्हणटकूच आमी वायट केलें, देवा लागीं बोगसणें मागलीं, गॉड फॉरगिव माय सिन्स, गॉड फॉरगिव माय सिन्स. आमकां बोगसणें मेळचें ना. आमी तर दुसऱ्यांक दुखयलां आनी ताचें बोगसणें आमी मागोवं ना, आमकां बोगसणें मेळचें ना. आनी आयज आमी आमचे बापा म्हणटा आसतना ह्या उतरांचेर आमी नियाळ कोत्ता. आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस. जी भाशेन आमी दुसऱ्यांक बक्षितांव, ते भाशेन देवाक आमी सांगता, तुवें म्हजी पातकां बोगोस. म्हणजे हांव दुसऱ्यांक बक्षिना जाल्यार तुजी बोगसणी म्हाका मेळना. आनी ह्या खातीर आमकां मेळटा इन Proverbs 28 verse 13, he who conceals his transgressions, he who conceals his sins will not prosper. जो कोण आपणाचे पातक लिपोवन दवरता ताका देव वयर काडचो ना. जो कोण आपणाचे पातक ओडकून घेता ताका देव काकूत फावो करतलो. हें आमकां मेवता. आनी ह्या खातीर आमी तर आमचें पातक लिपोवन दवरलें आनी देवाचें बोगसणें मागलीं, आमकां हें बोगसणें मेळचें ना. पूण हांवें तर म्हजें पातक ओडकून घेवन बोगसणें मागलीं, जाका आमी दुखयलां ताचे लागीं बोगसणें मागलीं, ताका लुकसाण केलां तें परतून ताका फारीक केलें, जाल्यार देव आपलें बोगसणें म्हाका दितलो. कित्याक जसो म्हजे चुकलेल्यांक हांव बक्षितां, तशीं म्हजीं पातकां बोगोस. This is the most difficult part of our Father. आमचे बापा म्हणटा आसतना सगल्या भागा मदें ओर कुडको आमकां चड अवघडायचो जावन आसा. कित्याक थंयसर कितें भाशेन कंडिशन आसा. आमी दुसऱ्यांक बक्षितां जाल्यार देव आमकां बक्षितलो. म्हणटकच पयली वस्त आमी मनान धरूंक जाय. We need to acknowledge our sin. We need to ask forgiveness with our neighbor. And when we forgive others, म्हजे चूक केलेल्यांक, तेन्ना देव म्हाकाय बक्षितलो. हांव तर दुसऱ्यांक बक्षिना, देवाचें बक्षणें म्हाका मेळना. That's the reason we need to have very sensitive conscience. दुसऱ्यांक बक्षूंक, दुसऱ्या कडेन बक्षणें मागूंक. दुसरी वस्त आमच्या जिवितांत आमी करूंक जाय पातका विशीं, ती म्हणल्यार म्हजी चूक दुसऱ्यांचेर तापोवंक जायना. आयज आमच्या जिवितांत जायते फावटी हांव चूक कोत्तां पूण ताका बोट दाखयता. हांवें अशें केलां, ताणें अशें केलेलें देखून त्या रागा पुरती हांवें अशें केलां. कोणाक बोट दाखयता? ताका. सुरवातीक जेन्ना आदाव आनी एवीन पातक केलें, हीच गोत आमी पळयता. आदाव एवीन पातक केल्या उपरांत देव मनशाक सोदूंक आयलो. ही टूक द फर्स्ट स्टेप. पयलो पावल ताणें मारली.
पातकी मनशाक सोदून काडूंक आनी विचारलें आदां हांव तूं खंय आसाय. देव आमकां एकसुरो सोडिना. देव सदांच आमचे सुदीक येता. कित्याक ताणें मनशाक मोगान रचला आनी मनशाची ताका आपुरबाय आसा. आनी आतां हांव कितें म्हणटा जायत हांव पळय हांगासर आसा लिपला कित्याक बिगडो आसा देखून. आनी देव ताचे लागीं विचारता तुवें हांवें नाका म्हणलेलें तें फळ हाडलां कितें. आनी आतां हांव कितें म्हणटा वय म्हणो ना थंयसर जी सांगात ती तुवें म्हाका दिलेली तेन म्हाका दिलें देखून हांवें हाडलें. हांवें हांवूंक ना तेन दिलां म्हाका. ब्लेम गेम हाका ताका बोट दाखय. आदावान कित्याक बोगसूंक ना जायत देवान. देव अशी बोगसण्यान इतलो उदार. आदावान आपल्या तोंडान देवाचें बोगसणें मागूंक ना. हांवें चूक केली बोगोस म्हाका हें आदावान मागलेलें आमकां मेळो ना. ह्या खातीर देवान ताका भायर घातलो वैकुंठांतलो. म्हणून पयली वस्त आमच्या जिवितांत देवाचें बोगसणें जोडूंक आमी दुसऱ्यांक बोगसणें दिवपाक जाय. दुसरी वस्त आमी चूक केल्यार दुसऱ्यांक बोट दाखोवंक उपकारू ना. हांवें चूक केल्या हांवें बोगसणें मागूंक जाय. म्हजी चूक ओळखून घेवपाक जाय. आनी तिसरे सुवातेर we accuse others as sinners but fail to point out the finger at us. आमी दुसऱ्यांक बोट दाखयता हो पातकी मनीस तो पातकी मनीस तो पातकी मनीस. पूण म्हाका बोट दाखोवंक हांव फाटीं रावतां. हांव म्हजें बरें इम्प्रेशन दवरतां. कितले मनीस आयज आपूण पातकी आसून त्याच पातकान पडलेल्या मनशाक बोट दाखोवन म्हणटा आनी वायट केलां कित्याक तो सांपडला देखून. हांव व्हडलो चोर जावनूय सांपडोंक ना देखून हांव म्हणटा हांव बरो मनीस. पूण म्हज्या परस धाकटी चोरी केली त्या मनशान पूण हांव ताका बोट दाखोवन म्हणटा तो चोर. जायते फावटी आमी दुसऱ्यांक बोटां दाखयता आनी आमकां बोट दाखोवंक विसरता. म्हणटकूच ही तिसरी वस्त आमकां दाखोवड कोत्ता दुसऱ्यांक बोट दाखोवच्या आदीं तूं पळय तुजी अंतस्कोण नितळ आसन जाल्यार तुजें काळीज नितळ आसन जाल्यार तूं पातकाचो सोयीक जाला जाल्यार तुवें पातक केलां जाल्यार. आनी जेन्ना असले आमी जिवीत जियेता तेन्ना आमचो सुर्गीचो देव आमकां बक्षितलो. इन हिब्रूज आमकां मेवता देव आमची सगळीं पातकां धुवन काडटा नो पळयत कोत्ता. ही सेज इन हिब्रू 8:12 I will remember their sins no more. हांव तांची पातकां आनी केन्नाच पातकांचो उगडास कोरचो ना. हांव तांची पातकां विसरतलो. इतलो आमचो मोगाळ देव आमचे बापा म्हणटा आसतना आमकां अणभवूंक मेवता. आनी हे खातीर ही ओड जी आज आमी घेतल्या आमची चुकलेल्यांक बक्षिता हांव तुजी आमची पातकां बगूस. This is a difficult petition we come across in our Father. एका कोपेलान जंयसर हांवें काम केलां एकलो भाव मिसाक आयलो जाल्यार ताच्या दुस्मानाक ताणें बोगसूंक ना. तो दुस्मान त्या मिसाक हाजीर आसा जाल्यार त्या कोपेलान मिसान वांटो घेनासलो. हांवें ताका विचारलें तूं इगोर्जेन भितर सोदताय मिसाक पूण मागीर मिसाक वांटो घेनाय कित्याक कितें कारण तुजी. कित्याक फादर म्हणूंक लागलो आमचे बापा म्हणटा तेन्ना आमी म्हणटा
आमची चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां मोगोस आमी त्या बाबाक बोगसूंक ना आनी ह्या खातीर आमचे बापा म्हणूंक ताचे बरोबर उबो रावन ह्या मिसांत म्हजे लागीं घडना आनी कितें करतालो कोपलांत हें मीस सोडून दुसरे कडेन मिसान वांटो घेतालो पूण थंयसर आमचे बापा म्हणटालो ताची चिंतप आसली इट इज सो वेरी डिफिकल्ट टू से आवर फादर इफ यू हॅव नॉट फॉरगिवन युअर ब्रदर और सिस्टर कितलेय फावटी आमचे बापा मूळ तुका बोगसणें मेळचें ना तर आज हो नियाळ आमी करता आसतना देवाचें बोगसणें आमकां उदारपणान मेळटलें जाल्यार उदारपणान दुसऱ्यांक बोगसुया आनी जेन्ना आमी बोगशिता तेन्ना कितें करता जायत जे सगळे ब्लॉक्स आहा पळय ते सरभोंवती ते आमी काडून उडयता आनी देवाची कृपा आमच्या जिवितांत भितर सोदता तेन्ना आमकां भलायकी फेकोवणी फावो जाता तर असल्याच मनान आयज ह्या नोवेनान वांटो घेता आसतना उदारपणान आमी दुसऱ्याक बोगसणें दिवया आनी जितले उदारपणान आमी दुसऱ्याक बक्षिता तितल्याच उदारपणान देव आमकां बक्षितलो आमी तर उदारपणान दिना बोगसणें देवाची देणी आमकां उदारपणान मेळची ना आमच्या थंयसर एकलो मनीस आसलो जेन्ना सायबिणीक लादायनीक समजे चोणें वा उणें जालें ताका भुरग्यांक चोणें दिवपाक फुडें काडटाली अमक्या मनशाक आनी तो कितें करतालो ताटान हात घालता आसतना येद्दो हात घालतालो पूण काडटा आसतना थोडेच चोणें काडटालो आनी भुरग्यांक दितालो पूण हात घालता आसतना व्हडलो हात घालतालो काडटा आसतना भुरग्यांक थोडेच चोणें दितालो ते भाशेन आमी जावचें न्हय उदारपणान आमी बोगसणें दिवया आनी बोगसणें घेवया हेच ह्या गितान आमी ओळखून घेवया आनी मागुया ह्या गितान हील हील मी म्हजी पातकां बोगोस म्हजी सगळी विकोटाय पातकाची काडून उडय ह्या गायनांतल्यान आमचो नियाळ सोंपोवया Heal, heal me, cleanse my soul. Savior, touch me, make me whole. I come into your presence to seek refuge in you. You are my rock, my strength. Savior, make me whole. Heal me, cleanse my soul. Savior, touch me, make me whole. Be merciful to me, O Lord. Forgive all my sin. Take away my hardened heart. Fill me with your love. Heal me, cleanse my soul. Savior, touch me and make me whole. I come into your presence to seek refuge in you. You are my soul, my strength. Savior, make me whole. Heal me, cleanse my soul. Savior, touch me, make me whole. आता आमची थोडी मागणी मारी वरवीं बापाक उबारुया आनी आमचो जबाब जातलो मारयेचेर नदर मारून
आमचे मागणी ऐक बापा. सगळी म्हणूया. मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे ऐक बापा. सगल्या आमच्या पिडेस भावा भयण्या पासत तांकां देवान बरी भलायकी दिवंक ताचे पिडेंतूय देव तांचो मोग करता म्हूण मानून घेवंक आनी पिडेस्तांची सेवा कोत्तोल्यांनी ती मोगान केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. साबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे ऐक बापा. जायते आमचे भाव भयणी सिर्वीस नासतना बेकार आसात. तांकां कसलेय तरी काम वेगीच पेल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. साबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे ऐक बापा. भुरगें बाल नासलेल्या आमचे भाव भयण्यां खातीर सायबिणीचे मजतीन देवान तांची मागणी आयकूंक तांच्या गरोब्याचेर उजवाड घालत्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. साबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे ऐक बापा. सगल्या आमच्या तरणाट्यां खातीर ती बरे रीत रविशेन वाडूंक मागण्याचें मन तांकां मेळून दोयाल आनी काकुत्सार ती जाल्या पुरो म्हूण आनी बेकारपण पयस केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे ऐक बापा. सगल्या आमच्या गोरब्यां खातीर गो बायले मोदें आवय बापूय आनी भुरग्यां मोदें सगल्या गोरच्या वांगड्यां मोदें समजिकाय बोगसणें आनी मोग आसल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे ऐक बापा. तुज्या खेरीत इंतेसावां पासत माग. सबब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे ऐक बापा. भू मोगाड बापा, मारिया आमची माय तुका मानवली आनी तुज्या पुताची आवय जावंक तुवें तिका विचून काडली. तिचेर तुजी नदर घाल आनी तिचेच मजतीन केल्ली ही आमची मागणी मानून घे आनी शांती पावय. हें आमी मागता क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सवी आसूं. आशिर्वाद घेवंक तकली बागावया. स्वामी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदीं तुमकां राखूंक, तुमचे भितर तुमकां सांबाळूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमची